नवीन कितें काम हाती घेतलें आसा काय कितें? आज आमची काकुमुड्डे वयली हें चिल्ड्रन पार्क जें रिनोवेशना लागून लोक आनी आमचे स्थानीक पंच आमचो जोहान फेर्नांडीस हेणें आनीक सरपंच सगळे पंचायत डिमांड आसलो हांगा लोकल लोकांचो डिमांड आसलो की ते रिनोवेशनाक घेवचें म्हणून. त्याच प्रमाणे आमचो जिल्ला पंचायतींतल्यान हो टेंडर आमी हें केला, पास केला आनीक टोटल हें रिनोवेशन जातलें आनीक त्या भितर इक्विपमेंट जे आसा ते इक्विपमेंट सगळी चेंज जातले. थंय बसपा खातीर एक बारीक शेड येतली, 3 मिटराची शेड येतली व्हडली, म्हणल्यार लोकांक सगळ्यांक जे पेरंट्स बी आसा थंय बसून भुरग्यांक पळोवपाक मेळटा. तेजे फुडें आमी ओपन एअर जीम एक घेतला, म्हणल्यार आमचे कोणी जाणटी बी आसता तांकां सांजची येवन बरो एक व्हडलो इक्विपमेंट आसतलो, तेजी एक्सरसायज करपाक मेळटा. आनी हो जो पार्ट आसा एक 21 मिटर लांबची लांब, थंय टोटल इक्विपमेंट येतले आनी बऱ्यांतली बरी आमी चिल्ड्रन पार्क करपाचें हें आमचें एक स्वप्न आसा आनी ते हितूंतल्यान म्हाका दिसता साकार जातलें. आनीक लोकांक एक म्हयने भरा भितर हेजें इनॉग्रेशनूय दवरता आमी आनीक जावन पडटलें. एबंडंट टायप जाल्लें, इक्विपमेंट खूब ओल्ड जाल्लें, मेंटेनन्स जायना. इनिशियली म्हाका दिसता बँक ऑफ इंडिया कोण तरी मेंटेनन्स कोत्ताले, मागीर तेणी बंद केलें मेंटेनन्स करपाचें बंद केलें म्हणटकीर मागीर तें एबंडंट टायप जाता. चिल्ड्रन पार्क कंटिन्युअसली निवळ दवरपा जाय, इक्विपमेंट रिपेर करपा जाय, तेजे मेंटेनन्स आसता. थोडे इक्विपमेंट मॉडर्न पडले, थोडे बेंचीस मॉडर्न पडले. तें चोयल म्हणटरी हांवें सिद्धार्थाक एक प्रपोजल मांडलो, आमी उलयलें, डिस्कशन केलें, हांवें आपयलें ताका हिंगा. एंड देन ही सेड ओके वी वील पुट थ्रू जिल्ला पंचायत फंड. ओके, आनी आमी मागीर तो बरोच एस्टिमेट इज नायस. देर इज गूड इक्विपमेंट्स, न्यू इक्विपमेंट्स, आनी भुरग्यांक मातशें ताकत येवपाची, तेंगे मसल्स बिल्ड जावपाचे, तेंगे बोन्स ग्रो जावपाचे. त्याच बरोबर आमी आनी एक आउटडोर जीम प्रपोज केलें हिंगा फॉर यूथ, फॉर ओल्ड एज पीपल ऑल्सो, फॉर यंग पीपल ऑल्सो. आनी एक शेड प्रपोज केल्या, पेरंट्सांनी बसपा जाता, कीप एन आय ऑन देयर चिल्ड्रन. थोडे ते हें बी ओल्ड जाल्ले आसा, ताका आतां ग्रेनायट बसपाचें, ते सायडीन आनी बेंचीस घालतले, आनी एक ओपनिंग गेट हिंगा, थोडेशें पार्किंगूय करतले. एक 2 months भितर बाय जानेवारी फेब्रुवारी रेडी जावपा जाय. म्हाका तें दिवाळी पयलीं जाल्लो जाय, पण जावं ना तें. एनिवेज बाय फेब्रुवारी तरी रेडी जातलें. इट इज अ गूड प्रपोजल. इट इज बेनिफीट सगल्यांक, काकुमुड्डे आनी ते सायडीन घोटमोरोडूय आसा, थिंग पास आसा जाल्यार म्हाका खबर आसा व्हडलो, सगल्यांनी यूज करचें. फायनली इट इज अ गव्हर्मेंट फंड, सो एवरीबडी कॅन यूज. आमी शेल्ड्या पंचायतीक भितर आनीक बबलुलो वार्ड जो आसा तितून आसा काकुमुड्डे रंगासा. हांगा जर पळयत जाल्यार हांगा चिल्ड्रन पार्क जें आसलें तेजी खंय तरी एक मेंटेनन्स जायना आसलें, आनीक बँक ऑफ इंडियान हें मेंटेनन्सा खातीर घेतलें आनी कालांतरान तेजें मेंटेनन्स सोडून दिलें. पूण हेचें चिल्ड्रन पार्क आसलें तें लोकां खातीर किंवा भुरग्यां खातीर सामकें आवश्यक आसलें. आनी ह्या माध्यमांतल्यान आमी पळयता अनेक झेडपी गोंयाक भितर आसा, पूण झेडपी जेन्ना काम करता तें झेडपीचें काम कशें पद्दतीन आसपाक जाय, झेडपीक जालो म्हणून जायना, झेडपीन खंयचे हें हाडपाक लोक जे लोकांक जाय अशे प्रोजेक्ट जेन्ना हाडटा तेन्ना झेडपीचें काम हें दिसून येता. आमी शेल्ड्या भागांतलो जो झेडपी पळयता जाल्यार शेल्ड्या भितर जर पळयत जाल्यार झेडपी सिद्धार्थ देसाय जो आसा हेणी अनेक प्रोजेक्ट, जे ल्हान प्रोजेक्ट न्हू, बीग प्रोजेक्ट अशे तेजे हितूंतल्यान संकल्पनेंतल्यान आनी तेजे विचारांतल्यान हाडलेले अशे अनेक जे हें आसा ते लेक आसतले किंवा तळे आसतले ह्या भागाक तुमकां दिसून येता. आनीक सिद्धार्थ देसायाच्या फुडाकारान आनी झेडपी फंडांतल्यान जी कामां तेणी केल्ली आसा ती सगळ्यांक म्हळ्यार लोकपैकी अशी कामां तेणी दाखोवन दिल्ली आसा. मग अशे झेडपीच्या फंडांतून जेन्ना चिल्ड्रन पार्का सारकी जेन्ना कामां जाता किंवा बाकीची जेन्ना जाणटी मनशांचे विचार करून जेन्ना तळ्या कडेन जेन्ना डेव्हलपमेंट जाता हे खंय तरी लोक पळयतात की असो हो डेव्हलपमेंट जावपाक जाय. मान त्या पद्दतीचो डेव्हलपमेंट लोकल MLA जो आसा निलेश काब्राल हेजे सहकार्यांतल्यान आमचो सिद्धार्थ देसाय हेणी केल्लो आसा. आयज जर पळयत जाल्यार काकुमुड्डे जें चिल्ड्रन पार्क आसलें हेची दुरावस्था जाली आनी तें जावपाक जाय ह्या विचारान आनी जातलें आनी करून घेतलो अशा हेणी आयज हेजे कामाची सुरवात जाल्ली आसा. आनीक सांगलें आसा 12 लाखाच्या वयर जो आसा खर्च जो आसा तो हांगा इन्वेस्ट केल्लो वयतलो. इक्विपमेंट आसा किंवा जीम जो आउटडोर जीम आसा तो आसतलो किंवा बाकीचे जे चिल्ड्रन भुरग्यांक किंवा ज्यो तेंचे आवय बापूय येता पेरंट्स आसा तांकां खंय तरी कसरती खातीर तेंची सोय हांगा केल्ली वयतली. बारीक जरी लुगार आसलो तरी इक्विपमेंट आनीक तकल्यांतल्यान साकारलेलो हांगा जेन्ना हें येतलें जे साहित्य येतलें तें वापराच्या हितूंक येतलें. कारण ह्या भागाक जर पळयत जाल्यार चिल्ड्रन पार्क हें मेन आसा, मेन रोडा सायडीन आसा आनी तेजें डेव्हलपमेंट करपा खातीर बबलू जो आसा वार्डाचो पंच जो आसा
आसा आनी सिद्धार्थ यांचे सहकार्यान आनी आमदार निलेश काब्राल हेज्या आशिर्वादान हो जो प्रोजेक्ट आसा तो पूर्ण जावपाचो 2 म्हयन्यां भितर जातलो अशेंय सिद्धार्थान हांगा सांगलें आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.